समेज गोंयकारांक आनी म्हज्या मडगांवकारांक गणेश जयंतीच्यो हुनहुनीत परबी सगळ्यांचे बरें जावं आनी सगळ्यांक बरी हेल्थ मेळूं अशें हांव विघ्नहर्त्याकडेन मागतां। फाटल्या गणेश चतुर्थीक मडगांवान 75 लाख रुपयाचो एक पेंडल स्कॅन्डल भायर सरलो आनी हो जो स्कॅन्डल आसा तो थ्रू MLA लेड फंड्स आनी थ्रू PWD फंड्स जाला। आता हाचे लिंक मडगांवच्या डिफेक्टर आमदारा कडेन डायरेक्टली दिसून येता, कित्याक आज मडगांवचो आमदार तोच आसा आनी PWD मिनिस्टरूय तो आसा। म्हणटकीच हो जेन्ना स्कॅन्डल भायर सरलो आमी ताजेर उलयले, मागीर आमी थोडे 3-4 सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळाक वचून पर्सनली मेळ्ळे। तांच्यांनी आमकां एक बूक दिलो, ज्या बुकान फाटल्या पेजीचेर तांचे अकाउंट मेन्शन्ड आशिल्ले जे ते वार्षिक छापतात आनी ते जेन्ना आमी पळयले तातूंत आमकां कळून आयलें की जे पेंडला खातीर पयशे मोडिल्ले ते तांच्यांनी आपले स्वताचे पयशे मोडिल्ले, गव्हर्नमेंटा कडल्यान तांकां 1 रुपया येवना। आता अशें जर आसा जाल्यार 75 लाख रुपया गेले खंय? आता गणेश चतुर्थी जावन आज आमी गणेश जयंतीचेर पावले, अजून पर्यंत हाजेर मडगांवच्या आमदारान एक स्टेटमेंट करूना। म्हणटकीच आज दीस बरो आसा, तोय देवान मानता, हांवूय देवान मानता, तो देवा कडेन उलयता पूण त्यो एक्सपर्टीज म्हजे कडेन ना। म्हणटकीच हांव ताजे कडेन आज मागता की ताणें आज हाजेर आपलें क्लॅरिफिकेशन दिवचें। आता कित्याक दिवचें तें सांगता, कित्याक हे जे सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ आसा जे उमेदीन हो सण साजरो करतात, कितलेशे इव्हेंट करतात, गोंयभरचे लोक हांगा येतात, तांचे इव्हेंट्स ऑर्गनायज करतात, ते पळोवपाक पार्टिसिपेट जातात। आज तांकां लोक वेगळे नदरेन पळोवपाक लागले, तांची चूक नासतना। म्हणटकीच हांव आमदारा कडेन मागता की ताणें हाजेर आयचे आज क्लॅरिफिकेशन दिवचें आनी समज तो आज हाजेर क्लॅरिफिकेशन दिना जाल्यार मडगांवचे लोक आमचे भरपूर हुशार आसा, तांकां खबर आसा की हो स्कॅन्डल कोणे केला, तो कोणा खातीर जाला, हाका जबाबदार कोण तो, फक्त ते आज भिवून कोण उलयनात। म्हणटकीच ते चिंततात आनी हांव जे उलयतां तें खरें ठरतलें जर आज आमदार हाजेर आपलें क्लॅरिफिकेशन दिना जाल्यार।